Masato ma satgamaya Tamaso ma jyotirgamaya Mrityom amritam gamaya Om Masato ma satgamaya Tamaso ma jyotirgamaya Mrityom amritam gamaya. Oh Lord, lead me from the unreal to the real. Lead me from darkness to the light, from the earth to the open skies. Lead me from death to eternal life. Oh Lord, lead me from the unreal to the real. Lead me from darkness to the light, from the earth to the open skies. Lead me from death to eternal life. Masato ma satgamaya Tamaso ma jyotirgamaya Mrityom amritam gamaya. Masato ma satgamaya Tamaso ma jyotirgamaya Mrityom amritam gamaya. Oh Lord, lead me from the unreal to the real. Lead me from darkness to the light, from the earth to the open skies. Lead me from death to eternal life. Oh Lord, lead me from the unreal to the real. Lead me from darkness to the light, from the earth to the open skies. Lead me from death to eternal life. Masato ma satgamaya Tamaso ma jyotirgamaya Mrityom amritam gamaya. Masato ma satgamaya Tamaso ma jyotirgamaya Mrityom amritam gamaya. Oh Lord, lead me from the unreal to the real. Lead me from darkness to the light, from the earth to the open skies. Lead me from death to eternal life. Oh Lord, lead me from the unreal to the real. Lead me from darkness to the light, from the earth to the open skies. Lead me from death to eternal life. Masato ma satgamaya Tamaso ma jyotirgamaya Mrityom amritam gamaya. Masato ma satgamaya Tamaso ma jyotirgamaya
light. Lead me from the earth through the open sky. Lead me from death to eternal life. Oh Lord, lead me from the unreal to the real. Oh Lord, lead me from the darkness to the light. Lead me from the earth to the open sky. Lead me from death to eternal life. देवबरी सांगतील तुमकां समजता. आज आमी सां पावल वाड्यागारां सांगाता मेळून आमच्या पात्रोन संताक मान करून ताचे मरिफाक देवान आमचेर उतरल्या सर कुरपे बेसामा खातीर ताका अर्घां दिवन व्हडा संतोशान आनी व्हडा दाबाजेन वाड्या दीस आचरण करता. हांगासर जमलेल्या सर याजकांक दन म्हयनी आपोवणे दिल्ल्या मानाच्या सैर्यान एका कुटुंबा बरी आयिल्ल्या आमच्या सर वाड्यागारांक हांव फ्लोरिटा नोरोना माया मोगाचो येवकार मागता. Some
प्रदर्शित केल्या आमच्या तालेंतवंत युवजनांक देव बरें करूं. जाता न्ही आयच्या आमच्या वाड्या फेस्ताक मानाची सैरी आयल्यान देखून आमचो संतोष यास दोडतो जाला. आयच्या कार्याक मानाची सैरी जावन आमचे मदें हजर आसात आमचे मोगाळ विगार मनादिक बाब जोसेफ मस्करेनस, फिरगस गवळी परिषदेचे उपाध्यक्ष श्री संतोष डिकोस्ता. कार्यानिमित्त हजर जावन नंतरी मोगान आमकां उल्हास पाठवून गेल्यात आमचे फिरगस गवळी परिषदेचे कार्यदर्शी श्री मॅक्सिम पिंटो, ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची संचालकी श्रीमती लिली चंद्रन, आमच्याच वाड्याचे फादर पाऊल कुटीना, गवळी बापांनी आमच्या विगाराच्या सहाय्यक धाडले आमचे ब्रदर ऑल्विन क्रास्ता, अमृतलालजी हायस्कुलाची मुखेल मेस्त्रीन सिस्टर अनिता डिसोजा, आमच्या वाड्याचे गुरकार श्री नॉयल पिंटो तसेच कार्यदर्शी श्री अनिल पिंटो. ह्या मानाच्या सैर्यांक बसोंक वेदी तयार आसा. मानाची बसका आयती आसा. हांव उलो दिता वाड्याचे गुरकार मानेस्त नॉयल पिंटो आनी मानाच्या सैर्यांक वेदी रापोवन हाडच्यात. ताळयांच्या आवाजान आमी मानाच्या सैर्यांक वेदीक स्वागत केलें. सर सैर्याने आपली बसका स्वीकार करची. आता आमची वेदी भोव सुबीतर आनी परजळटानेगी. आमकां सर्वांकी कळीत आसले प्रमाणे ल्हान क्रिस्तांव समुदायाचे मूळ जावन आसा देवाचे उतर. हे देवाचे उतर आमकां जिवीत दिता, आमच्या जिविताची वाट उजवाडायता. वय मोगाच्यानो देवाचे उतर आमकां देवाच्या हाजरपणाचो अनुभव करयता. आमच्या हर एक कार्याक आमी देवाचो आशिर्वाद आशिता. आता हो वांटो भोव प्रमुख जावन आसा. हो वेळ जावन आसा सदांच बाळता त्या देवाच्या उतराक मान करचो. हांव उलो दिता मानेस्तीन रोजमेरी रस्किनाक हो अमूल्य वांटो सोलोवन व्हरच्याक. देव बरें करूंक बरयता तुका. मोगाच्यानो क्रिस्तांव जिणेचें प्रभू केंद्रावन असो पवित्र बायबल आमकां देवाक असो बांद घट करता. मात्र न्हय देवाक मनशात असो कळवीत नातलो मोग प्रगट करता. या पवित्र बायबलाक आमी प्रगट मान करना पुरुषाचेर हाडटाना सर्वांनी उबे रावचे आनी उपरांतल्या मागण्या विधींत भक्तीपणी भागीदार जावन विनंती करता. हांव आमच्या सौर मानाच्या सैर्यांनी धर्म भयणींनी आयोगाची संचालकी कुमारी प्रिसिला मोंतेरो, वड्याचो गुरकार प्रतिनिधी कार्यदर्शी आनी वड्या समितीच्या सौर संध्यांनी पुरुषावाक सांगात दिवंक उपकार मागता. आमी आतां उतर तुझे सोम्या जीवित उजवाडायता म्हणल्या गीताद्वारे पुरुषावाची सुरुवात करूया. दयाकर मनाच्या सैर्याने पुरुषावाक मेचे सदा बाळता जीवित मोजे सुफळ करता. सोम्या तुझी उतर जीवित दिता. जीविता वाट मोजी उजवाडता. दैविता बोलदिता सदा बाळता. जीवित मोजे सुफळ करता. उलय सौम्या उलय आयकाता साकोर तुझो. सरलय म्हाका सरलय जावना सायास्रो मुजो. उलय सौम्या सरलय म्हाका सरलय
जावना साया स्रोमुसो तुझे उतर जीविताचं अग्नितान मुझे तावाशिकर कुरपेज दी तुझे तै पावास हातन माका सांभाळवर फुले तुझे उतर जीवितचा अग्नितान मुझे तावाशिकर कुरपेज दी तुझे तै पावास हातन माका ऐकता साकोर तुझो सलय माका सलय जावना साया स्रोमुसो आता आम्ही पवित्र पुस्तकातून देवाचे उतार मत्तेव अध्याय 23 वाक्य 8 ते 12 म्हणसर ऐकूनचे. पूण तुमकां कोणूय रब्बी म्हणून उलो करचे नाका कित्याक तुमचो रब्बी एकलोच आनी तुमी समेस्त एकामेका बाबाव. संवसारान कोणाकच बापा म्हणून उलो करिनाकात कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो आसा सर्गार. मेस्त्री म्हणून तुमकां कोणूय म्हणचे नाका तुमचो मेस्त्री एकलोच क्रिस्त. तुमचे भितरलो जो कोण चड वर्तो ताणें तुमचो साकर जायजे. जो कोण आपणाकच वर्तो करता ताका देव कालतो करतलो आनी जो कोण आपणाकच कालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देवाचे उतारे. देवाचे उतर आमी आयकले ह्या वाड्याच्या फेसा संदर्भात. हे उतर आमकां चडांत चड जिणेक आनी सांगता मोतीक उजवाड दिता. मेस्त्री तो शब्द सदांच आमकां सदांचो आनी गौरवाचो शब्द तो. मेस्त्री हाच्या आमी आदीं इस्कॉलाच्या शिक्षकांक मेस्त्री आमी सांगतली. हांव आतां वावड्यां कडेन मेस्त्री आयलो म्हणशें आसा पूण पयल्या शिक्षकांक तो थाळ पडटलो चडे ताका सक्कड ताका मेस्त्री म्हणून पळयतले. पूण मेस्त्री म्हळ्यार तो एका रितीन धनी असो तो अर्थ मेस्त्री समीत बी म्हणटात. जेजू म्हणटा तें सारकें कित्याक तो आपोस्तलां मात न्हय आमकां सर्वांक तो मेस्त्री आमकां समेस्त सांगता शिकोवचो आमकां समेस्त सांगतो वाटवचो. पूण त्याच परी कितलेसो जेजू मेस्त्री म्हणून शिसांचेचो पांय दिल्लो तो मेस्त्री. तो सादो मेस्त्री तो न्हय सदां जावन मेस्त्रींची सेवा हेरांनी करची. पूण ह्या मेस्त्रीन ताचे शिसांचे पांय दिवन ताणें मेस्त्री म्हळ्यार कितें ताणें दाखयलां. धन्यान साकरांची सेवा केल्ले बरी मेस्त्रीन ताच्या शिसांची सेवा केली. त्याच परी आमी वाड्यांत एकामेका भाव बांदवपणान जिवंक आसा. एकामेका खालतेपणाच्या शेगुणान बरोवंक आसा. वाड्यान थोडे हांव हर कडेन कुटुंबान आसले बरी पयलो कोण दुसरो कोण व्हड कोण ल्हान म्हणल्यार थोडे फावटी थुलान आनी थंयसर असलें एक वातावरण थोडें दिसून आसचें आसा. तुमच्या वाड्यान न्हय हेर वाड्यान आसा म्हणून थोडे फावटी कोण व्हड कोण ल्हान कोण पयलो कोण दुसरो आनी कोण गरजेचो कोण गरज नासलो पूण सगळे आमी समाजाचे सेवाक समाजाचे शिस आमी सगळे जेजूक मेस्त्री म्हणून वळखत आसतना ताच्या मेस्त्री काल आमी सर्वांनी सेवकाचे रूप घेवंक खालतेपणाच्या मनोभाव जियोंक ह्या वाड्या प्रती रितीन सर्वांक तो आदार दिवं. तितलो चड आमकां थंयसर जे जबाबदारी आसा तितलो चड सेवकपणान आमकां सेवकपणाच्या मनोभाव जियोंक आमकां साथ जाय अशें देव आदार दी म्हणून आमी मागया. आता भवार्थाच्या प्रार्थनाद्वारे आमच्या वाड्याच्यो गरजो देवाक भेटयता.
मोगाळा बापा वाड्याच्या उदरगते खातीर कळमीत नासतना सदांच वो उर्जा आमचो गुरकार मानेस नॉयल पिंटो प्रतिनिधी श्री मॅक्सी रस्किना आनी श्रीमती वीना फर्नांडीस कार्यदर्शी अनिल पिंटो हांकां आनी हांच्या कुटुंबाक तूं राख आनी सांबाळ तांणी करच्या कामाक तांकां बरो प्रतिफळ लाभय तांच्या वावरान तांकां तृप्ती लाभय म्हूण मागता तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक आम्ही सर वाड्या घरांनी वाड्या जमातेन क्रियाळ पात्र घेवन तुझे उतर वाचून नियाळून जिविताच्या उतरा प्रकार जियोंक तुका साक जावंक फावो कर म्हूण मागता आमच्या वाड्याच्या युवजनांनी आत्मीक संगतीत सडीत गमान दिवन आपल्या वडिलांक मनान आनी गौरवान लेखून वाड्याच्या अभिवृद्धीन सहकार दिशे तांकां प्रेरीत कर म्हूण मागता आमच्या वाड्याच्या भुरग्यांचो भावार्थ सडय ल्हानतावनच तुज्या उतराची गोडसाण तांणी साकाशें कर तांकां तुज्या जणवायेन आनी देवबिरांतीन वाडय म्हूण मागता आमच्या वाड्यांतल्या पिडेस्त प्रायवंत मालगाड्यांचो आनी कश्टातल्यांचो भरोसो तुमचा तांची मोगाण जतन घेतल्यान तूं ससणी कर आनी तुज्या आशिर्वादांनी तांकां बर म्हूण मागता बाबा आमच्या वाड्यांत येदोळ म्हणसर सेवा दिल्ल्या सर गुरकारांक प्रतिनिधींक कार्यदर्शींक आनी सर बऱ्या मनाच्या वाड्या घरांक तुका भेटयता तांकां तूं मतीची आनी कुडीची बरी भलायकी दिवन सांबाळ देवादीन जाल्ल्या सद्यांक ससाण सूख लाभय म्हूण मागता बाबा आमचे आता विगर बापाने आम्हा सर्वांचेर पवित्र बायबलाचे बेसांव दिवंक उपकार मागता सर्वांनी बेसांव घेवंक आपल्यो तकल्यो बगावंक विनंती करता सर्वपदेवा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं भाग्यवन कुटुंबा म्हणल्यार गिताद्वारे ही मागण्या विधी आखर करया देव आपलो कुरपेचो हात सदांच आमचेर दवरूं मागणे विधी सोलोवन वेल्ल्या पुरुषावान भाग्यतल्याक समेस्तांक देव बरें करूं दिवो जावन आसा संकेत उजवाड असो उजवाड जानवाय असो वेदीर आसल्या मानाच्या सैऱ्यांचो वे वाड्या घरातर्फेन श्रीमती सिसिलिया कोर्डेरो हांणी मुखार येवचे आनी दिवो पेटोवन कार्याचे उक्तावण करचें आमच्या मध्ये हजर आसात आयोगाची संचालकी कुमारी प्रसिल्ला मोंतेरो तांकां हांव वेदीर येवन आपली बसका स्वीकार करचे म्हणून विनंती करता सर वाड्या घरातर्फे माया मग असं स्वागती तुमकां मागता मानाच्या सेव्याने दयाकर मुखार येवचे आनी कार्याचे उक्तावण करचे
तावन ज्ञानाक काळू कथावन उजवाडाक असत तावन सताक आमकां व्हरून पावो कार्याचे उक्तावण केल्या सर सैर्यांक देव बरें करूं आयल्या सैर्यांक स्वागत करचे आदी तावन सोदून आयिल्ली रिवाज आनी हास्ते मुखावळ असो स्वागत असो संकेत म्हणटात हांगासर हजर जाल्ल्या मानाच्या सैर्यांक आनी आमच्या उल्याक पाळो दिवन हांगासर आयिल्ल्या सुमेस्तांक मोगाचो स्वागत दिवन मुखार येता हास्ते मुखावळाचो आमचो गुरकार मानेस नॉयल पिंटो. देव बरी सांज दिवं तुमकां सर्वांक. पयले सुवातेर अर्घ दिता सर्वेस्परा देवाक ताणें आयचो दीस आमकां फावो केल्ल्या खातीर आनी फाटल्या 3 वर्सांनी आमकां धाराळ बेसांवांनी भरलेल्या खातीर आमच्या मानाच्या सैर्यांक आमच्या वाड्याच्या तर्फेन स्वागत करूंक हांव हांगासर उबो आसा. कन्नडांत एक सांगणी आसा अतिथी देवो भव म्हळ्यार आमची सैरी आमकां देवाक समान. आमचे विगर बापू मनाधिक जोसेफ मस्करनेस हांच्या सभा राटावळीमध्ये आमी आपोवन दिल्ल्या वेळार मोगान स्वीकार करून हांगा अध्यक्ष स्थानांत आसात. तांकां हांव वाड्या तर्फेन स्वागत करतां. तांकां सांकेतीक रितीन उलोवप दिवन मान करूंक मुखार आपयता डेनिस डिमोलो लागीं. आमचे गोळी परिषदेचो उपाध्यक्ष श्रीमान संतोष डिकोस्ता एकदम शानो आनी जानवायेचो मनीस विशिष्ट रितीच्या कार्यान निर्वहन करचो आनी तालेंतांनी भरलेलो. आज उपाध्यक्ष स्थान सोपयता म्हूण सांगूंक संतोष भोगता आनी हांकां वाड्या तर्फेन स्वागत करता. फेलिक्स फेर्नांडीसा लागीं उलोवप दिवन स्वागत करूंक मुखार आपयता. आमचो कार्यदर्शी श्रीमान मॅक्सिम पिंटो हांगासर ना. ताणें हांगा येवन ताका दुसऱ्या कामा खातीर वचूंक आसा म्हणून सांगिल्ल्या खातीर आमी हांगा उल्हास पटोवन तो गेला. ताकाय आमी ह्या कार्याक स्वागत म्हणटा. आमच्या ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची संचालकी श्रीमती लिली चंद्रन आमच्या मदें आसात. तिच्या सभार कामाच्या राटावळी मदें ल्हान क्रिस्तांव समुदायाचेर तिका आभार आसात. तिकाय हांव ह्या कार्याक स्वागत म्हणटा. तिकाय उलोवप दिवन स्वागत करूंक विनंती करता विना फेर्नांडीसा लागीं. आमचे मदें हांगासर हजर आसात ब्रदर अल्विन क्रास्ता. तांकां आमच्या गोळी बापांनी आमच्या पद्रापाच्या कुमकेक धाडल्यात. ते हांगासर आसच्या आल्तार भुरगे YCS ICYM हांचे जबाबदारी तांणी घेतला. तांकां हांव हांगासर स्वागत करता आनी उलोवप दिवंक मुखार आपयता मॅक्सिम रस्किना लागीं. आमच्या वाड्याचे आनी आमच्या मोगाचे जावनाचे फादर पावलो कोटिना हांगासर हजर आसात. तांच्या सबार कामाच्या राटावळी मध्ये आमचे वयर वत्तो मोग दवरून हे हांगासर ह्या फेस्ता कार्याक येवन पावल्यात. तांकां हांव सांव पावल वाड्याच्या तर्फेन स्वागत करता आनी तांकां फूल दिवंक स्वागत करूंक मुखार आपयता शीतला लागीं. आमच्या फातिमा कोवेंताची धर्मभयण सिस्टर अनिता अमृतलाल इस्कुलाची मुख्योपाध्यायिनी जावन आसा. हांकांय हांव ह्या कार्याक स्वागत करता. हांकां फुलां दिवन स्वागत करूंक विनंती करता सुनीता डिमेलो लागीं. तशेंच फातिमा कोवेंताची धर्मभयण सिस्टर प्रेसिल्ला पेट्रेशिया हांगासर हजर आसात. तांकां हांव ह्या कार्याक स्वागत म्हणटा. हांकां उलोवप दिवन स्वागत करूंक मुखार आपयता मेरी रोजमेरी अळवारिसा लागीं. तशेंच आमच्या वाड्याक सदांच सल्ला सुचना दिवन आमच्या कामांनी मेतेर जावन सदांच आमकां आदर्श जावन आसच्या कुमारी प्रेसिला मोंतेरो आनी आलिस बाय आनी फ्लोरिन बाय हांकां हांव ह्या कार्याक स्वागत मागता. हांकां उलोवप दिवन स्वागत करूंक मुखार आपयता मेरी पिंटो लागीं. आमच्या वाड्याचे कार्यदर्शी श्रीमान अनिल पिंटो हांकांय हांव स्वागत करता. हांकां उलोवप दिवन स्वागत करूंक हांव मुखार आपयता श्रीमती डोरीस सुवारिसा लागीं. सर्वांक स्वागत करन म्हज्या मोगाच्या वाड्याकारांक स्वागत करना जाल्यार तुमी नासल्यार हें कार्य करूंक जाते ना.
वाड्या प्रतिनिधी श्रीमान मॅक्सिम रस्किना आणि विना फर्नांडीस तशेंच म्हज्या सर्व वाड्याकारांक तुमचो सर्वांचो आभार जावन आसा. तुमकां सर्वांक ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत म्हणटा. सर्वांक स्वागत सुस्वागत. देव बरें करूं. मोग आसूं. हस्त्या तोंडान सुमेस्तांव देवकार मागल्या गुरकार नोएल पिंटो तुमकां मोगाचो स्वागत. मोगाचो मान वाड्या घरा तर्फे तुमकां दिवंक मुखार येता मानेस्तेन सुनीता पिंटो. देव बरें करूं सुनीता पिंटो तुमकां. गुडे दोंगर शेतां बाटांनी भरिल्लो पाचवे धर्तेन सोपसो प्रकृतीच्या उस्क्यार खेळचो जिवाळ वाडो आमचो सा पावल वाडो. एक पंगडांत काम करचें सुलाभ न्ही. संगता मेळोन वावर करी जाल्यार हर एकल्याचें मेतेर पोवन गरजेचें. टवळ मात्र काम पोंताक पावता. आमच्या वाड्यांतल्या 44 कुटुंबांतल्या सर वाड्या घरांनी हाताक हात मेळोवन फाटल्या 3 वर्सांनी वाड्यांक हातीन घेतिल्ली पोंताक पावयल्ली कामां सबार आसा. हाचे तावन सबारान मस्त बरें पोनी जाला. हाची एक मोठी झळक घेवन तुमचे मुखार येता वाड्याचो कार्यदर्शी मानेस्त अनिल पिंटो. देव बरी सांज तुमकां सर्वांक. सांतानाम्याची फ्रिगेन्स केंद्राय सांबावलो वाड्याची वार्षिक वर्दी तारीख जुलैची 10, 20 आणि 2. भौमकाळ मनाधिक जोसेफ मस्कनेस बापानो ल्हान क्रिस्तांव समुदाय केंद्राय घटकाची संचालकी श्रीमती लिल्ली चंद्रन, गौडी परिषद उपाध्यक्ष मनीष संतोष डिकोस्ता, केंद्राय क्रिकेटच्या आयोगाचे संचालक कुमारी पेसिला मोंतेरो, धर्मीक भयणीनो आणि मोगाच्या वाड्याकारांनो तुमकां सोमेस्तांक सांपावलो वाड्यातर्फेन मोगाचो आनी घनाचो येवकार मागता आनी देव बरी सांज घेवन मागता. आज आमी सांपावलो वाड्याकार आमच्या पात्रोन संताक मानकर वाड्याचे फेस्त आचरण करच्या सुवाळ्या वखदार फाटल्या वर्सांनी आमच्या वाड्यान जाल्ली अभिवृद्धीची मोठी जळोक तुमच्या मुखार दवरून खुशी व्हरता. सबर क्रिस्ती कुटुंबां भावबंधवपणी सांगाता येतना एक वाडो जाता. वाडो जावन आसा एक विस्तारलेले कुटुंब. 2012च्या जून म्हयन्यांत सांपावलो वाड्याची सुरवात जाली. सांपावलो वाड्यान प्रस्तुत 4.5 घरां आसून तांतली 40 कुटुंबां वस्ती करतेस आसात. त्या सर कुटुंबांनी लगभग 140 आणि 2 संध्या आसात. कद्रे फिरगेजीच्या प्रमुख रस्त्याच्या उजव्या कुशीतावन मूळचे पोवळ्याच्या देगेन आसच्या सानासू गुडा पर्यंत आमचो वाडो विस्तारून आसा. फिरगेजीसून आमचो वाडो विस्तारण व्हडलो वाडो म्हणटात मनशांक दुबाव ना. आमचो वाडो गुड्या दोंगरांनी भरून वाड्याची घरां मस्त पयस असल्यार सांपावलो वाड्याघरा मध्य आसो एकवट मायाभोग सेवा आम्हा सर्वांक अभिमानाचो जावन आसा. सांपावलो वाडो जाल्ल्या संदर्भार वाड्याचो गुरकार जावन देवादी विन्सेंट डिमेल्लो हाणें मस्त सेवा दिल्या. हांकां फाटीं वचून श्री डेनिस डिमेल्लो आनी श्रीमती रोजमेरी रस्किनान प्रतिनिधी जावन सेवा दिल्या. हांकां आनी हांच्या कुटुंबाक आमी ऋणी जावन आसा आनी देवादी विन्सेंट डिमेल्लोच्या आत्म्याक ससांचो फावो करून दिवून मागता. ताचे नंतर मनेस नोएल पिंटोन गुरकारपणाचें जूं हातीन घेतलां आनी ताच्या कळमीत नातल्या राटवाडी मदीं वाड्याक मोगान आनी उर्बेन सेवा दितेस आसा. प्रस्तुत वाड्याची प्रतिनिधी जावन मनेस मॅक्सिम रस्किना आनी मनेस्तीन विना फर्नांडीस गुरकाराक मोठो सहकार देत आसात. हांच्या सहकारान आमचो वाडो अभिवृद्धीच्या शिकारा पावला आमकां अभिमान भोगता. हांच्या त्यागाक आनी सहकाराक आमी सर वाड्याकारां तांकां ऋणी जावन आसा आनी मुखारी तांचो सहकार मुखारून वचून दी म्हणून आमी आमची अपेक्षा जावन आसा. भौगोळीक रितीन आमचो वाडो गुड्यात मैदानान विस्तारून आशिल्ल्यान आनी घरां पयस आशिल्ल्यान सगळ्यांची रेख जमातीक हजर जावंक जायना तरी जाता तितल्या संख्यान वाड्याचे संदे हजर जातात. आमचो वाड्या जमातीन सरासरी 30 ते 40 हजार हाती असतात. ऑगस्ट 2019 ते जुलै 2022 म्हणसर 15 घरांनी भोव बऱ्या रितीन जमा चलोवन व्हेल्या आनी सेवेची सबर कामां हातीन घेवन पंदा पावयल्यान म्हणून तुमच्या मुखार विचारूंक अभिमान भोगता. आमच्या वाड्या जमत वेळार विगार बाब फातिमा गोविंदाची धन भयणी केंद्रीय समितीचे संचालक लिल्ली चंद्रन आनी केंद्रीय समितीचे प्रतिनिधी भाग घेवन तांची मोलादीक सल्ला सूचना दिल्ले निमती आमची जमत भोव उत्तम रितीन चलोवन व्हरूंक सलीस जाला म्हणून सांगूंक आमकां व्हरतो संतोष भोगता आनी हांकां सर्वांक आमी बरिल्ल्या काळजांनी देव बरें करूं म्हणटा.
आमच्या वाड्यात हाती घेतलेली थोडी ल्हान ल्हान सेवेची कामां हेर बरी आसात. हर एका वर्सा ताळ्यांच्या आयताराक तयार जावन सिमिस्ट्रा लागशिल्ल्या लूर सायबीच्या ग्रोट्ट्याच्या भोंवती नितळ केला आनी वाड्या तर्फेन सगळ्या ग्रोट्टाक पेंट काडून ग्रोट्टो सोबयता. फ्रिगेचे म्हटल्यार हाती घेतलेले सर योजनाक आमच्या वाड्याकारांनी आर्थीक आनी 900 रुपये तांची सहकार दिला. फ्रिगेज म्हटल्यार आसा केल्ल्या हर एका सर्तीन आनी चटवटिकांनी आमच्या वाड्यात मोठो सहकार दिला न्ही आसता वेळा प्रमाणे इगर्जी वाठारांत सिमेस्ट्री लागीं नितळ करूंक सर्ती केल्या. वाड्यान जमतीक येणाऱ्या कुटुंबाची वेळा प्रमाणे पेट केल्या आनी तांणी वाड्या जमतीक 1000 जावचे बरें उत्तेजन केलां. पंचायत, विधानसभा आनी लोकसभाच्या इलेक्शनांत सर्वांनी वोट घालचे बरी आनी वचनांतल्यांक आपूण व्हरची वेवस्था केल्या. हर एका वर्सांनी वाड्याच्या भितरेन सर्वांनी सगळ्या रितीन पात्र घेवचे बरी पळयलां. वाड्यांतल्या गरजेवंतांक आनी मलगड्यांक वाहनाचेर विसाक आनी वाड्या जमतीक आपुणान पाटी आपूण व्हरचें काम करता. आमच्या मध्ये हजर आसात फातिमा कोवन ताची वडील सिस्टर सुशीला. तुमकां आमी सर्वांतर्फेन मोगाचो येवकार मागता. तुमी तुमची बसका वेळी स्वीकार करचो म्हणून विनंती करता. फाटल्या थोड्या वर्सांत इगर्जीच्या मुखल्या गेटी कडेन व्हडल्यान एक रूम काडून नातालां फेस्ताचो संदेश प्रचारून मिनात केल्या. ICYM सर फ्रिगेजारांक आसा केल्ल्या खेळा पंद्याट्यान गुरकार नोएल पिंटो मुखेलपणाकार सर युवा जनांनी आनी भुरग्यांनी भाग घेवचे परी मिनात घेतल्या आनी ह्या मिनाताचो फळ जावन सभारांक इनामां फावो जाल्या म्हूण सांगूंक अभिमान भोगता. 2019 सप्टेंबर म्हयन्यांत 15 तारखेर सर वाड्याच्या हेका घरा संगाता मेळून मंत्री साहेबीचे फेस्त आचरण केले आनी संगाता कुटुंबाचे जेवण सेवले. हातूंत सरासरी 90 संध्यांनी भाग घेतला. फ्रिगेजीच्या व्हडल्या फेस्ताक तयार जावन मांडून हाडिल्ल्या फ्रिगेजीच्या युवकारिस्त पुरुषां वेळार वाड्या तर्फेन मार्गाक बंटिंगां आनी बॅनरां बांदूंक मार्ग सुरंगारोवंक आदार दिला. फाटल्या थोड्या वर्सांतून आमच्या वाड्यांतलो मनीस नोएल पिंटो आनी कुटुंब फ्रिगेचे मॅटर सरच्या कार्यक्रमा वेळार तांच्या तांके प्रमाणे सर लोकांक धर्मार्थ च्या कॉफी लेमन टी दिवन सहकार दितात आसात. आमच्या वाड्याची श्रीमती फ्लोरिटा मस्कारिनेस इगर्जीच्या क्वायरान सक्रिय संद जावन सेवा दिता. आमच्या वाड्याचो श्री आंतोनी सेबेस्टियन फर्नांडीस राष्ट्रीय मुट्टाचो फुटबॉल कोच जावन असून सगळ्या युवजनांक फुटबॉल तरबेती दितेच आसा. ताच्या मार्गदर्शनाखाल तरबेती जोडिल्ली भुरगीं राष्ट्रीय मट्टार चॅम्पियन जावन जिखून आयल्यात म्हणून सांगूंक आमकां संतोश भोगता. आमच्या वाड्यांतली फादर बेनादिक मोंतेरो, फादर पौल कुटिना, फादर चार्ल्स फर्नांडीस, डियाकोन रायन पेरेरा, सिस्टर जसिंता कुटिना आनी सिस्टर मेटिल्डा कुटिना देवाच्या शेतांत वावर दिवन आसात. आमच्या वाड्याची भुरगीं एन्स्टन फर्नांडीस, रियान डिमेर्लो, एरन डिमेर्लो, जोस्ना पिंटो, जॉस्टन पिंटो, रियान रेस्किना आनी वेदीक सेवक आनी सेवकी जावन वर्त्या उमेदीन सेवा दितात आसात. वाड्याचे संदेश डेनिस डिमेर्लो आनी नाविन डिसोजा 6 विशन पौल सभेन क्रिया रितीन सेवा दितात. फाटल्या सभार तेंपातान आमच्या वाड्याच्या श्रीमती आयरीन डिसोजान वाड्याच्या लुतुर्च्यान निस्वार्थपणे सेवा दिल्या. हिका आमी काळजांत देव बरें करूं म्हणटा आनी तिचेर देवाचे आशिर्वाद मागता. आमच्या वाड्याचो अलेक्स जोसेफ डिमेर्लो इगर्जीन स्वाभिशेन आपली निस्वार्थ सेवा दितेच आसा. फाटल्या सभार तेंपातान वाड्याचो कार्यदर्शी जावन सेवा दिल्ल्या श्रीमान बेजिल रस्किनाक आमी वाड्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर देवाचे आशिर्वाद मागता. आमच्या वाड्याचो श्रीमान एडविन वास फ्रिगेजीच्या केल्राय शेतपत्रार रेखा अंक्यार आसिमाय लेखना आनी शब्द गोंधळ मुखांत फ्रिगेज लोकांक मनोरंजन दितेच आसा. आमच्या वाड्याचो भुरगो रेयान रस्किनान 2019 आनी 2021 ह्या वर्सांनी फ्रिगेज मट्टार आसा केल्ल्या क्रिसमस मेकर स्पर्धांत पयलें इनाम, 2021 ह्या वर्सा कथोलीक सभा केल्राय घटकान आयोजन केल्ल्या कोंकणी भाशण स्पर्धांत दुसरें इनाम आपणायलां म्हूण सांगूंक अभिमान भोगता आनी रेयानाक वाड्या तर्फेन शबासकी भेटयता. 2021 वर्सान केल्राय शेतपत्राच्या क्रिसमस शब्द गोंधळांत श्रीमती रिमा रस्किनान पयलें स्थान आपणायलां. तिका वाड्या तर्फेन उल्हास पाठयता आनी चेपे उखलता. वाड्याच्या एका कुटुंबाच्या पती पत्नी मदें आसलो मनस्ताप गुरकाराच्या मुखेलपणाखाल परिहार करून तें कुटुंब बऱ्या तरान जियोवन आसा म्हूण सांगूंक संतोश भोगता. ह्या वर्सा एप्रील म्हयन्यांत फ्रिगेजीच्या श्री संघटन फ्रिगेजीच्या श्री खातीर आयोजन केल्ल्या केरेकट्टे यात्रीक महिन्याक आमच्या वाड्याचो सभार श्री हजर जावन
तांचो फायदो जोडला. असली ल्हान ल्हान सेवेची कामां कर आमच्या वाड्यान ल्हान क्रिस्तांव समुदाय जिवाळ दवरल्या. ल्हान क्रिस्तांव समुदाया वरवीं वाड्याच्या हर एक कुटुंबाच्या सुखा दुखांत वांटेली जावंक आनी कुमो करूंक अवकाश मेळ्ळा आसता. वाड्यांतल्या युवजनाक भुरग्यांक आनी व्हडांक तांचे लिपोवन आसली तालेंतां भायर काडूंक व्हरतो अवकाश लाभला. आणखी चड मापान आमच्या भुरग्यांनी आनी युवजनांनी मुखार येवन फिरकेजीक आनी समाजीक तांची सेवा दिवंक पाठिंबो आनी उत्तेजन दिवचें म्हूण आमच्या वाड्याच्या सर आवय बापाय लागीं कालती विनंती करता हांव. आनी भुरग्यांक मुखार येवंक उत्तेजन दिल्ल्या तांच्या आवय बापायक परबे बटयता हांव. ल्हान क्रिस्तांव समुदाय हर एका कुटुंबाच्या संध्याक लक्षिल्ल्यान जाणां जावंक कुमक जाता. ह्या संमतीक केंद्रीय समितीचे संदेश जावन धार्मीक भयणी विकार आनी संचालक आदार जावंक आमच्या गरज आसची सल्ला सूचना दिवन मार्गदर्शन दितात. सर्वांच्या सहकारान आनी गुरकाराच्या दक्ष मुखेलपणाकार ह्यो वाडो प्रगतीच्या पावलांकार मुखार येतेच आसा. मुखल्या वर्सांनी आणखी चड प्रगती आनी एकवट ह्या वाड्यान सरतलो आनी त्या खातीर आम्हा सर्वांक त्यागाचो आनी मोगाचो पाठिंबो जावन आशेवन ही वर्दी संपयता. देव बरें करूं आनी मोग आसूं. अध्यक्ष मनादी बाब जोसेफ मास्काराण्यास, गुरकार श्री नोएल पिंटो, कार्यदर्शी श्री अनिल पिंटो, सांव पाऊल वाडो केलराय. फाटल्या 3 वर्सांची वर्दी भोव सोबीत उतरांनी पिंतरावन आमचे मुखार दवरल्या वाड्याचे कार्यदर्शी मानेस अनिल पिंटो तुमकां देव बरें करूं. आमच्या वाड्यांतली युवजनां टॅलेंटांनी भरलेली. तशेंच शिकपान खेळांत आनी इतर चटुवटिकेंत साधन कर कुटुंबाक तशें वाड्याक कीर्त हाडल्या आमच्या युवजनांनी. ह्या आमच्या टॅलेंट युवजनांक वाड्या तर्फेन आमी मान करूंक आशेता. अध्यक्ष बापांनी आमच्या युवजनांक मान करीचे म्हूण विनंती. नांवां वाचूंक मुखार येता मानेस्तेन वीना फर्नांडीस. मेरिटोरियस स्टुडंट्स आमच्या वाड्यांतली एल्डेन क्रिस्टिन रस्किन्ना, पूत श्री एंटोनी बेझल रस्किन्ना आणि श्रीमती अपोलिन फर्नांडिसांचो 2022 वर्साच्या विश्वेश्वरय्या तांत्रिक शिक्षण मंडळीन चलयल्ल्या कंप्यूटर सायन्स परीक्षेन 72.5% फलितांक जोडला. एड्रियन शॉन डिमेल्लो, पूत श्री गॉडविन आणि श्रीमती विन्नी डिमेल्लो हांचो 2022 वर्साच्या SSLC परीक्षेन 91% फलितांश. रियोना फर्नांडीस, धू श्री रोनाल्ड फर्नांडीस आणि वीना फर्नांडीस यांची 2021 वर्षांच्या SSLC परीक्षेन 89% फलितांश. लेरॉय रुबेन अल्वारेस, पूत श्री लॅम्बर्ट अल्वारेस आणि श्रीमती रोजमेरी रस्किन हांचो 2021 वर्षाच्या PU बोर्डान 84% फलितांश. रेचल फर्नांडीस, धू रोनाल्ड फर्नांडीस आणि वीना फर्नांडीस यांची 2020 वर्षाच्या कर्नाटका PU बोर्डान 82 फलितांश. भुरग्यांच्या निरंतर श्रमाक आणि शिक्षकांच्या निर्देशाखाल आणि मार्गदर्शनाखाल बरे अंक जोडल्या सर भुरग्यांक आम्ही शाबासकी पाठयता. मान स्वीकार केल्या टॅलेंटवंत युवजनांक शाबासकी पाठयता. युवजनांक मान केल्या विगार बापांक नांवां वाचल्या वीना फर्नांडीस तुमकां देव बरें करूं. मलगडी जावन आसात कुटुंबाचे दायज आनी वाड्याचो शृंगार. सदांच आमचे सांगाता आसून आमकां भूतबाळ सांगून आमची पाट तापुडल्या मलगड्यांक आमी मान करूंक आशेता. हांव मुखार आपयता ब्रदर आल्विन क्रास्ता हांकां आमच्या मलगड्यांक मान करूं. नांवां वाचून सांगता मानेस एडविन वास. मलगाडी आमच्या कुटुंबाची दायज. तांचो त्याग, कश्ट आणि त्यांच्या प्रामाणिकपणाची जिणी आमची कुटुंबां आज उदारगतीक पावूंक कारण म्हणून सांगेत. कश्ट आणवारांक पूर करून आपल्या कुटुंबाक भुरग्यांक तशें भुरग्यांच्या भुरग्यांक तांणी सांबाळला. तांचे जणवायचो भंडार आमकां एक मेल पंक्त जावन आसा. आज आमचो भावार्थ जिवा व्हरूंक तांची देवबिरंतीची जिणी आनी
गूण बवार्थच खायरान जावन आसा तांची जिणी आमच्या जिणी एक प्रेरण जावन दी म्हूण मागता तशें मनकडेचे बेसांव आमी मागता आनी तांकां मान करूंक आशेता हांगासर नांव पासून सांगतना जर तर ती मनकडी आजार आसल्यार तांणी येवन मान स्विकार करचो एखाद्या वेळार ती मनकडी हांगासर आजार ना तर तांच्या घरच्यांनी कोणी आजार जावन तो मान तांणी स्विकार करचो श्रीमती मेरी फेर्नांडीस प्राय 89 वर्सां श्रीमती रोमन डिमेल्लो प्राय 81 वर्सां श्रीमान विन्सेंट फर्नांडीस प्राय 81 वर्सां श्रीमती आलिस रस्किन्ना प्राय 80 वर्सां श्रीमती हेलेन वास प्राय 79 वर्सां एस्टर तोरस 79 वर्सां श्रीमती शेवरीन फर्नांडीस प्राय 78 वर्सां सिसिलिया कर्टेरो प्राय 77 वर्सां श्रीमान जेम्स मोंतेरो 79 वर्सां श्रीमती शेवरीन फर्नांडीस देव बरें करूं मलगड्यांक आनी तांच्या घरच्यांक इनामो आनी इनाम वांटिल्ल्या ब्रदर तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा नवा वाचल्या श्री एडवीन वास तुमकांय देव बरें करूं वाड्यान सेवा दिवन आमच्या मालगड्यांत हांव आमी शिकता व्हडा मात्र न्ही आमच्या वाड्याची भुरगीं तांच्या तांकी भितरली सेवा फिरगजींतल्या सण संस्थ्यान दिवन आसात आनी दिवचे सेवेक आमी तांची पाट तपडटा मान करून खुशी व्हरता क्रिस्टन रस्किना हांणी नांवां वाचून सांगतना वाड्यागरांनी भुरग्यांनी हो मान आयोगाची संचालकी कुमारी प्रेसिला मोंतेरो हांचे तावन स्वीकार करचे म्हूण विनंती करता आमच्या वाड्यांत संघ संस्थांनी सेवा दिवच्या भुरग्यांची नांवां हे बरी आसात वेदी सेवकां एन्स्टन फर्नांडीस रियॉन डिमेल्लो Aaron Mello, Josna Pinto, Joyston Pinto, Rehan Raskinna, Sampaul Mission Sabha, Sevgin Nawa Hepari Asa, Dennis DeMello, Navin D'Souza, मान केल्या कुमारी प्रेसिला मोंतेरो मान स्वीकार केल्या वाड्याकारांक तशेंच नांवां वाचून सांगल्या क्रिस्टन रस्किना तुमकां देव बरें करूं फिरगस गवळी परिशदेचे उपाध्यक्ष श्री संतोष डी कोस्ता आमचे मध्ये हजर आसात आमकां सर्वांकी गोत्ता ते एक बरे उलोवपी म्हणून आतां ते आमकां उद्देशून उलयतले ह्या खातीर हांगासर हजर आसचे आमचे मोगाळ विगार म्हणत बाब ज्यूस मस्करिनस तशेंच आयच्या ह्या वाड्या फेस्ताक संभ्रमांत आमचे सैरे पाद्र्या आसात म्हणत बाब पाऊल कुटीना ब्रदर ऑल्विन क्रास्ता सांगतच आमकां खुशयेची अभिमानाची गजाल आमची अर्सुलायन मेळाची आमची जनरल आदली जनरल सिस्टर सुशीला ती आमचे संगी हांगासर आसा आमचे अमृतलाल इस्कॉलाची सिस्टर अनिता लिली चंदन आमच्या ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची संयोजकी आनी संगतच आयोगाची संयोजकी प्रेसिला मोंतेरो आनी संगतच आमची दर म्हयने हांगासर आसात आनी प्रत्येक तरान वाड्याचो गटमोट तरणाटो गुरकार नॉयल पिंटो संगतच कार्यदर्शी अनिल प्रतिनिधी आनी म्हज्या मोगाच्या वाड्या घराणो आज फेस्ताचो संभ्रम फेस्त म्हणटा आसतना सोबीत नेसचें आनी आपुरबाण जायत्या दिसांची तयारी करन आयच्या दिसाक राखून रावचें
आनी आयचो दीस तुमचो पयल्यान पयलें तुमकां ह्या सांतान्ना मायेच्या सावळेंत सांत पावलाच्या बेसांवांनी तुमचो वाडो बांदून हाडटा आसता तुमकां सुमेस्तांक फेस्ताचे परबी हांव पाठयतां. हांवें एक वॉट्सॅपार एक मेसेज वाचली. सडा वचून देवळाच्या भायर आनी बोर्ड घालतात पादरक्षेಯನ್ನು ಹೊರಗಿಡಿ म्हणून. तो एक बोर्ड आसलो ನಿಮ್ಮ ಪದವಿ ಮತ್ತು ಪಾದರಕ್ಷೆಯನ್ನು ಹೊರಗಿಡಿ म्हणून. ನಿಮ್ಮ पदवी ಮತ್ತು ಪಾದರಕ್ಷೆಯನ್ನು ಹೊರಗಿಡಿ म्हणून. म्हळ्यार ह्या समाजांत विविध तरांचे मनीस आसतात. स्टेटस म्हणटा वाडो आमकां कळीत आसा. त्या वाड्यांत हें खंयचेंय वर्क जायना. त्या वाड्यांत वर्क जावचें कितें म्हळ्यार आमी सकट तरांचे मनीस जावं पुरो दादले स्त्रियो ग्रेस्त दुबळे शिकपी अशिकपी सगळ्यांनी सांगात म्हणून एक आबरूबायचो वाडो बांदचो. वाडो बांदचो म्हळ्यार आमचो समुदाय बांदचो. समुदाय बांदचो म्हळ्यार पिरगस कुटुंब बांदचें आनी खंडीत जावन ह्या निमती सगळ्या पिरगस कुटुंबाच्या अभिवृद्धीक हांवें तुवें प्रति एकल्यान कारण जावचें. आनी आमकां कळीत आसा आमच्या पिरगजींत 16 वाडे आसात आनी ह्या वाड्यांत आमचो हो सांत पाऊल वाडो क्रियाळ वाडो आमी मुस्तपडी उलयता. ह्या वाड्यांत आमी वर्देते आयकलें. ह्या वाड्यांत वाड्या जमती जावं दी थंयसर आजारपण एटेंडन्स जायतें आसता. मस्त जाणां वाड्या जमती घेतात आनी आमी हांगासर पळयता आनी हर एक वावरांत पळयता. हर एक भुरगीं जावं तरणाटी जावं प्रायस जावं सकट सांगता मेळोन जे कितें वावर दिवंक आसा तो वावर व्हडा खुशेन आनी अभिमानान करतात. अभिमान आमच्या पिरगजी वयर आमच्या समुदाय वयर आमकां असो आमी दाखोवचो. हर एकल्यान इल्लो त्याग करचे पडटा. हर एकल्यान इल्लो त्याग केल्यार मात्र असली बरी पळयली जायतीं कामां आमच्या वाड्यांत आमच्या तांकी पुरती तांकी वर्ती केल्ली आसात. कित्याक हर एकलोसो सहकार हर एकलोसो त्याग तातूंत आसा. आनी यस उर्बेन निरंतर तुमचो वावर तुमच्या वाड्यांत तुमी दिते आसात. खंडीत जावन आमी सकट सांगता म्हणल्यार कितेंय करूंक साध्य म्हणलें आमी दाखोवन दिल्लें आसा. आनी त्या देखून तुमकां समेस्तान उल्हास पाठयत आसतना प्रत्येक तरान नॉयल आमकां कळीत आसा तो मस्त बिजी मनीस म्हळ्यार ताच्या वावरांत तरी ताणें तो वाड्यांत दिवचो वावर ताची सेवा ती अपरिमीत. कित्याक त्या मदें ताच्या वावरा मदें ताणें वाड्याक दिवचो महत्व पिरगजींत कितेंय आसल्यार तो ना म्हणना. ताणें हर एक काम आसल्यार आनी कितें सांगल्यार ताचे मेतेर पळोवन आनी ताजो पॉजिटीव तें सकारात्मक रिप्लाय कितें आसा ती केदाळे दिवंक आसता. तेच बरी ताका आमी उल्हास अभिनंदन पाठयत आसतना तुमकां सुमेस्तां ह्या पिरगजी खातीर तुमी दिवचो वावर हांव हांगासर उल्लेख कर तुका प्रति एकल्याक अभिनंदन पाठोवन म्हजी 2 उतरां अखेर करता. देव बरें करूं. भोव आपूरबाईच्या उतरांनी आमचे लागीं उलयल्या. फिरगस गवळी परिशदेचे उपाध्यक्ष श्री संतोष दिखास्ता तुमकां देव बरें करूं. क्रिसमस फेस्ता संदर्भी थोडे खेळ आसा केल्ले आनी खेळांत जिखल्यांक आज आमी इनामां दितल्या. हांव उलो दितां. अमृतलालजी हायस्कुलाची मुखेल मेस्ट्री सिस्टर अनिता डिसोजा हांणी मुखार येवन क्रिसमस खेळांत जिखल्ल्या भुरग्यांक इनामां वांटतात. नांवां वाचून मुखार येता श्रीमती सुनीता पिंटो. पयलो खेळ जावन आसा भुरग्यां खातीर आसा केल्लो पासिंग द बॉल. तातूंत पयलें स्थान आपलयना रियॉन डिमेल्लो. पयलें स्थान रियॉन डिमेल्लो. दुसरें स्थान इशॉन रॉड्रिगस. दुसरें खेळ जावन आसा म्युजिकल चेअर. तातूंत पयलें स्थान आपलयला प्रिमा डिमेल्लो आनी दुसरें स्थान शांती वास. इनामां म्हटल्यार सिस्टर अनिता तुमकां देव बरें करूं. आमच्या वाड्याच्या फेस्ताक तयारी जावन सुरू केल्ल्या लकी खेळांत विजय जाल्ल्यांक बहुमान वितरण करून विनंती करता. आता पाऊल कुटुंब पयले खेळ जावन आसा बेलुना वयर नांवां बरोवची खेळ. हातूंत पयलें स्थान आपणायला जेवित अंद्रादे.
दुसरे स्थान ज्योत्ना निशल पिंटो. दुसरो खेळ जावन आसा पासिंग द बॉल. पहिले स्थान रेहान रस्किन्ना आणि दुसरे स्थान ॲरन डिमेल्लो. इनामा म्हटल्यार फादर पाऊल कुटिनो तुमकां देव बरें करूं. नांवां वाचयल्ल्या सुनीता पिंटो तुमकां देव बरें करूं. आमचे मदें हजर आसात तालेंतांनी बदलेली हस्त्या मुकामळाची ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची संचालकी श्रीमती लिली चंद्रन हांणी ताचो संदेश दिवचे हांव तांचे लागीं विनंती करतां. ह्या कार्याचे अध्यक्षपद सुबोवच्या विकार बापांक हांव नमन पटयतां. मनादीक बाप पाऊल कुटिनो, गवळीक परिशपाध्यक्ष संतोष डी कॉस्टा, सिस्टर सुशीला, सिस्टर अनिता, सिस्टर प्रिसिल्ला, तुमकां म्हजे प्रणाम. सांव पाऊल वाडो, श्री नॉयल पिंटो, प्रतिनिधी वीना मॅक्सिम आनी सर वाड्या घराणो तुमकां ह्या फेस्ताचे शुभाशय हांव पाठयतां. वाड्याची जमत एक सहमेलन आनी ह्या जमतेक सामान्य जावन एक मांडावळ आसा आनी ती जावन आसा सळावळ शुभ वार्ता वांटून घेवची आनी सेवा करची. ही तिनी संगती समासम जावन आमी वेळ दिवंक आसा. जमतेन हजर जाल्ल्या विशयात आमी संतोश पावून सर्वांक एक अनुभव जावचे बरी जमत उसल्या माट्टार चलयली तर एक पटवी आयिल्ल्याक अनेक पटवी येया म्हूण बगता. थोडे खेळ क्विज मनोरंजन अशें आसा करून वाड्या जमत चलत वतना उरपा सडटना जमतीन क्रियाळ पात्र घेवंक सांगतात आनी हे तुमी सांत पावल वाड्याकारां करनस आयल्यात. जशें सांत पावलूक सोम्यान एका निर्दिश्ट मिसावाक विसरून काडले तशेंच ल्हान या वॉर्ड हर एकल्याक आमकां देवान एक मिसाव आसा केला आनी ते जारी करूंक आमकां तालेंतांनी भरल्यान. ती तालेंतां ह्या ल्हान क्रिस्तांव समुदाया मुखार घडसूंक अभिवृद्धी करूंक मुखेलपण घेवंक एक अवकाश जावन आसा. सांत पावलून गलतकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता मनीस वोंगता तेंच तो लुंवतलो. बरें करचें तें पुरो जावन आमी सोडचें न्हय. बरें करचें साधन आमी दवरया. फावो त्या वेळार आमी पीक लुंवतेल्या. तुमचो वाडो येदोळून सर्वांक गोत आशिल्ल्या प्रकार एक वॉर्ड वाडो. तुमचें मेतेरपण समुदायाच्या चटवटिकेनी बरें आसा आनी सेवा म्हयन्यान म्हयनो तुमी करनस आसात. प्रत्येक जावन आयच्या दिसाक तुमी फाटल्या 1.5 म्हयन्यांतावन मस्त तयाराय केल्या. वाड्या घराचो तुमचो एकवट सहकार दिसून येता. सर वाड्या घरानो तुमकां परत अभिनंदन. संदर्भ मेळटना अवकाश लाभतना बरी भलायकी तुमकां आसतना इल्लो वेळ मेळटना कुटुंबाच्या जबाबदारी संगीत त्याग करून बरें करूंक पेजाडया. ओंपुल्लें बी 40, 60 आनी 100 वांट्यांनी प्रतिफळ दितले ते खंडीत हो आदार तुमच्या पात्र संता मुखार तुमकां लाभूं दी म्हणून तुमकां सर्वांक हांव बरें मागतां. देव बरें करूं. भोव मोवाळ उतरांनी वाड्या घरांत बरें मागल्ल्या श्रीमती लिली चंद्रन तुमकां देव बरें करूं. फेस्ताक तयार जावन चलयल्ल्या खेळां पैकी बंपर हावजी हावजी खेळी एक आनी ह्या खेळांत जिखल्ल्यांक इनामां दिवंक मुखार आपयता. आर्सुलायन मेळाची वडील सिस्टर सुशीला सिक्वेरा हांकां आनी नांवां वाचूंक मुखार येता श्रीमती सुनीता पिंटो. अमेरिकन हावजी हावजी खेळ हातूंत पयलें स्थान विनी डिमेल्लो आनी दुसरें स्थान मेरी पिंटो. दुसरो खेळ आसा केल्लो बेरुना वयर सांव पावल वाडो म्हणून बरोवचे खेळ जावन आसा. हातूंत पयलें स्थान सुनीता पिंटो आनी दुसरें स्थान एडविन वास.
सुशीला सेक्वेरा तुमकां देव बरें करूं इनामात नायल्या सुमेस्तान शाबासकी पटयता देव बरें करूं म्हणटा आमच्या वाड्या दिसाक वेदी सोबोवन आयच्या कार्याची सोबाय चडयल्या आमच्या मानाच्या सैर्यानी आमचो संतोष दोडतो केला तुमकां आमी उगडासाची काणीक दिवंक आशेता ही उगडासाची काणीक आमच्या गुरकरांत तुमी स्वीकार करी जे म्हूण विनंती करता नांवां वाचून मुखार येता श्रीमती रोजमेरी रस्किना मोगाच्यानो कार्याच्या सुरेरस आमच्या गुरकारान उसारले परी आमची सैरी आमकां देवाच्या आजारपणाचो अनुभव दितात आयच्या या वर्ता दिसा आमच्या मोगाच्या उल्याक फाळो दिव तुमचो अमूल्य वेळ आमच्या संतोषान वांटेली जावं करसिला आसता आमच्या मोगाचो उपकार जावन आतां आमी वाड्यातर्फे दिवची ल्हानशी उगडासाची काणीक सर मानाच्या सैर्यानी आमचो गुरकार श्रीमान नोएल पिंटो जावन स्वीकार करूंक विनंती करता पयल्यान पयलें पिकार बाप मानातीक जोसेफ मस्कारेनस गौडी परिषदेचे उपाध्यक्ष श्री संतोष डिकोस्टा लहान क्रिस्ताव समुदायाची संचालक श्रीमती लिली चंद्रन अमृतलालजी हायस्कुलाची मुखेल मेस्तीन सिस्टर अनिता डिसोजा आमच्या अर्सुलाईन फातिमा मेळाची वडील सिस्टर सुशीला आमच्याच वाडे असो आमकां सदांच मोग असो फादर पाऊल कुटिना आमच्या बिवगेजीच्या आयोगाची संचालकी आणि मुझे आप्त मित्र कुमारी प्रिसिला मोंटेरो वेदी सपयल्या सर मानाच्या सैर्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा मुखार जावंक आसच्या सांस्कृतीक कार्याक तुमी वेदी सोडली जाय म्हूण तुमचे लागीं विनंती करता मुखलें सांस्कृतीक कार्य आल्ड्रिक क्रिस्टन रस्किना सोलोन व्हरतलो